स्वर्गीयात ब्लेसिंग टायमुखान मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, जानेवारीची 6 तारीख मंगळार 2020 आनी 6 दिसपट्ट्या मिसाचे वचपा आनी कीर्तन. आज आमी सांत आंद्रे बेसेट बागेवन कुर्साचो लायक ब्रदर हांचे स्मरण करता. तशेंच झुजांत अनाथ चल्ल्यांचो दीस आचरण करता. पयले बसाप जो आमच्या पयल्या पुस्तकांतले अध्याय 4 ओळ 7 तावन 10 पर्यंत. मोगाच्यानो, आमी एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखूच ना, कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धाडून देवान आपलो मोग आमचे ते उगडाप केलो. मोग अंतू हटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय, वगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकांचे परिक्षण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयिल्ल्यान. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर्व राष्ट्रां. देवा, नेतिवंत फैसलाचे देणे तुज्या राजाक पाठय. रायकुवार जावन आसलेल्या ताका न्यायनीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुज्या परजेक नितीन सांबाळूं. दुबळ्या धाकट्यांक न्यायनितिकाल सोलोन व्हरूं. श्लोक. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर्व राष्ट्रां. गुड्या दोंगरांनी नेटयलेलो गांव तुज्या लोकां पासत न्यायनितीक सरी जावन सुबमपणी आसूं. तो दुबळ्या धाकट्यांक न्हीद करून दिवं. गरिबांच्या भुरग्यांक आदार दिवन व्हरूं. श्लोक. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर्व राष्ट्रां. ताच्या दिसांनी न्यायनीत वृद्धी जावं. संद्रीम आसासर शांतीचे कांशिक बाळवूं. तो एका दर्यातावन दुसऱ्या दर्यापर्यंत युफ्रेटीस न्हंयतावन पृथ्वीचे अंत पर्यंत राजवटतलो. श्लोक. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर्व राष्ट्रां. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक, बंदेंत आसलेल्यांक सुटका प्रसारूंक म्हाका धाडलां. हालेलुया. सामार्थ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 6 ओळ 30 आनी 4 तावन. अशें मातशे वयलो सकला देंवतना जेजून व्हड एक लोका जमो पळयलो. गुवळी घातलेल्या बोकऱ्यां बरी ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तांकां तो जायते शिकोवंक लागलो. सांज जावन येतना ताचे शिस ताचे सशी येवन म्हणाले, ही एक एकसरी सुवात. त्या भायर वेळी उतारलो. लोकांक दांड सोड. भोंवतणीच्या ग्रामांनी आनी हडल्यांनी वचून कांय खाण मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवन दी. तवळ जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया. शिसांनी म्हळें, तर आमी वचोन 200 रुपयाचे उंडे मोलाक घेवन तांकां खावंक दिवचें म्हणून म्हणचें कितवें? तेदवा जेजून तांचे लागीं म्हळें, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? वचोन पळया. पळोवन येतच 5 उंडे आनी 2 मसल्यो म्हणून तांणी ताका सांगलें. तवळ तांकां तरण्या तोंडार पंक्ती बसोंक जेजून फर्मायलें आनी लोक 100 आनी 50 लेखान पंक्ती करून बसलो. उपरांत 5 उंडे आनी 2 मसल्यो ताणें हाती घेतल्यो, सर्गाक दिश्ट लावन अर्गान दिली आनी उंडे म्हूण पंक्तीर बसलेल्यांक वाडूंक शिसा लागीं दिले. 2 मसल्योय त्याच परी समेस्तांक वांटल्यो. समेस्तां जेवन दादोशी जालीं. वाडून उरलेल्या उंड्याचे आनी मसल्याचे कुडके ताणें आरयतना 12 दालयो भर जाली. जेवलेल्या जणां भितर दादले मनीस 5000 आसले. देवाचे उतार हे. वखाणी तुका क्रिस्ता.